कीर्तन 107. आकांतांत देव मनशांचो तारक. आल्लेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यांत ती, दुस्मानांच्या हातांतली ताणें निवारल्यांत ती. कित्याक परक्या देशांतली काडून ताणें तांकां एकठांय केली, उदेंती आनी अस्तमते थावन, उत्तरे आनी दक्षिणे थावन. अरण्यांत निर्जन प्रदेशांत ती भोंवतली, वस्तेच्या शहराची वाट तांकां मेळ्ळी ना. ती भुकेली, ती तानेली, तांच्या जिवांत जीव ना जालो. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. तांणी वस्तेच्या शहराक पावचे खातीर नीट वाटेन ताणें तांकां चलयली. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी ताका अर्गां दिवंक फावो. कित्याक ताणेल्यांक ताणें धादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या धेन्यांनी भरली. ती काळोखांत आनी अंधकारांत जियेतली, दळदीरपणान आनी सांकळींनी तांकां रेवड घाल्लो. कित्याक देवाच्या उतराचो ताणें तिरस्कार केल्लो आनी भोव वर्त्या देवाच्या मार्गदर्शनाची बेपर्वा केल्ली. कठीण वावरान ताणें तांचें काळीज खालतें केलें, ती थंय शेवटाली आनी तांकां आदार दिवंक कोणूच ना जालो. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांकळी ताणें तुटयल्यो. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी ताका अर्गां दिवंक फावो. काश्याचे दारवटे ताणें मोडून उडयले, लोंगडाच्या आडंब्याचे ताणें कुडके केले. आपल्या पातका वरवीं ती पिडेस्त जाल्ली, आपल्या गुन्यांवा वरवीं दलदिरी जाल्ली. जेवणा खाणाचो तांकां कांटाळो आयलो, मरणाच्या दारवट्या लागीं ती पावुल्ली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत ताणें सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. अर्गां बलिदान तांणी ताका भेटोवंक फावो आनी उल्हासान ताची कृत्या परगटोवंक फावो. दर्यांत तारवांचेर बसून भोंवतेल्या मनशांनी, व्हड सागोराचेर व्यापार करतेल्यांनी देखली सर्वेस्पराची कृत्या आनी दर्याचे गुंडायेंत ताणें केल्ली विस्मिता. आपल्या उतरान देवान वादळ उठयलें आनी उंच उंच ल्हारां उबी केली. ते मळबा पर्यंत चडले, मागीर पाताळांत पडले. ह्या आकांतान तांचें काळीज उदक जालें. बेबद्या भाशेन लोकोन ते आपटोवंक दपटोवंक लागले, तांची सगळी हिकमत नपयंच जाली. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतले ताणें तांकां निवारलें. ताणें वादळ शांत केलें आनी दर्याची ल्हारां ओगी जाली. ती थंड जाली देखून ते संतोसले आनी वचूंक सोदताले त्या बंदराक ताणें तांकां पावयलें. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. लोकांचे सभेंत तांणी ताची महिमा वर्णूंक फावो, जाणट्याचे जमतींत ताची स्तुती करूंक फावो. न्हंयो आसात थंय ताणें अरण्य केलें, जरी आसात थंय सुकी धरण केली. सुफळ भूंय ताणें कारवट केली, कित्याक थंय रावतलो लोक खोटो आसलो. अरण्य आसा थंय ताणें उदकाची तळी केली, सुकी धरण आसा थंय ताणें झरी उपजायल्यो. थंय ताणें भुकेल्ल्यांक वस्ती करूंक दिलें आनी तांणी आपणाक रावंक थंय एक शहर बांदलें. तांणी शेतांनी बी वंपलें, दाखवाली लायल्यो आनी तांकां भरपूर पीक मेळ्ळें. ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांची संख्या वाडली, तांची गोरवां उणी जावंक ताणें दिलें ना. पूण मागीर तांची संख्या उणी जाली, कश्टांच्या आनी खंतीच्या भाराखाल ती शेवटाली. फुडाऱ्यांची तांणी बेपर्वा केली, वाट नातलेल्या अरण्यांत तांणी भोवाशें केलें. दुबळ्यांक ताणें दळदीरपणांतली निवारली, तांची कुटुंबां हिंडा सारकी वाडयली. हें पळोवन प्रामाणीक मनशां संतोसतात, पूण खोटी मनशां तोंड दामतात. कोण शाणो तसलो मनीस हें सगळें नियाळूं आनी सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग समजून घेवं. आमेन.